23 तारखेर वाळपय आणि पणजे जावपी पोट वेंचणुके वेळार वाळपय तशेंच पणजेच्या लोकांक सरकारी सुटी दिवची अशी मागणी वेंचणूक आयोगाकडेन केल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिल्या। ह्या दिसा सगळी सरकारी तशेंच खासगी आस्थापना बंद आसतली अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या। अनेक शेकड्यांनी कार्यकर्ते पक्षाचे आसा, शेकड्यांनी वेलविशर आहा, तांच्यांनी गेले 20 दीस सारखे कष्ट करून प्रत्येक मतदारापर्यंत ते पावले। तांच्या बरोबर म्हजे जे सहकारी आमदार मंत्री आहा म्हज्या पक्षाचे आणि मित्र पक्षाचे, तांच्यांनी सहकार्य केले, तांच्यांनी समर्थन दिले। तुम्ही एक उत्कृष्ट इम्पार्शल अशें कवरेज जे केलां त्याबद्दल तुमचे हांव आभार मानता। मिडिया बरोबर इलेक्शन कमिशनान एक न्यूट्रल बरी पोल घडोवन हाडपाक कार्य केलें। त्या संदर्भात इलेक्शन कमिशन आनी सेक्युरिटी फोर्सीस, पुलीस आनी सेंट्रल सेक्युरिटी फोर्सीस हांच्यांनी आपले प्रेझेंस दाखयता आसतना खंयच कसलोच प्रॉब्लेम करूंक ना। अननेसेसरली ओवर रिएक्शन कसलेच न केल्यामुळे तांचे हांव आभार मानता। एक गोष्ट फक्त परत परत म्हाका इन्क्वायरी येता म्हजे कडेन, वोटरांची येता सुटयेच्या संदर्भात। हांवें रिक्वेस्ट केला इलेक्शन कमिशनाक आनी चीफ सेक्रेटरी की तांच्यांनी फाल्यां इलेक्शन कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान किंवा इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीच्या माध्यमांतल्यान एक एडवर्टायज पब्लीश करची सगळ्या हातून। जी सरकारची ऑर्डर आसा ती पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह एक्टा प्रमाणे ऑर्डर ऑलरेडी गव्हर्मेंटान इशू केल्या। ती ऑर्डर आमी सगळ्या चेंबर मेंबरांक धाडल्या, पण तरी सुद्दां लोक सामान्य वोटरां भितर थोडेशें कन्फ्युजन आहा की फाल्यां येतलीच एडवर्टायज। पण मेन इम्पॉर्टंट इतलें सांगूंक शकता की पणजेंतली सगळी आस्थापना इलेक्शनाच्या दिसा ती सगळी आस्थापना पणजेंतली बंद आसतली, प्रायवेट गव्हर्मेंट सगळी। आमी इलेक्शन कमिशनाक गोश्ट सांगली की काही जाण फॉलो करना जाल्यार तुमच्या म्हायती करता आमकां तांच्यांनी इलेक्शन कमिशना कडेन कॉन्टॅक्ट करचो, तांचें नांव गुप्त दवरलें वचून कारवाई जातली आस्थापनाची जर ते आस्थापन सुटी दिना आसत। दॅट मिन्स अ पणजी वोटर इवन इफ ही इज इन एनीवेअर इन गोवा ही हॅज टू बी गिवन अ पेड हॉलिडे। कोणें जर तूं सुटी दिली ना जाल्यार ताचे विरुद्ध कारवाई कायद्या प्रमाणे जातली। इट इज अंडर नेगोशिएबल इंस्ट्रुमेंट एक्ट। It is compulsory holiday for Panji and Valpai voters, and all establishment, government as well as private in Panji and Valpai constituency are closed as per the election commission's order during the election.